आसतना सुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासतना सुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. ताचें उतर कानार पडो जाल्यार जिवो कोण उचुरो. अशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो. अशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या आपणी बाबानो, दर एक दीस देव आमकां आपल्याशी एकठांयता आनी आपयता. आनी देवाशी उबो रावूंक हांव आनी तूं पुरतो न्हय, तरी आसतना देव सदांच आमकां मोगान आपणायता. सदांच देवाचेर पातयेवन जिवंक आनी देव दितले कृपेन देवाक मानता तसलें जिवीत हांव आनी तूं जिवंक पावूंक ह्या मिसान आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी सबार फावटी म्हजें आनी तुजें जिवीत देवाक सोबता तसलें जावंक चुकलां फाटीं उरलां. सगल्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं कृपा आनी काकूत मागून घेवया. हांव पातकी सर्पद्वेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमसो अपराध अमसो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यान सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakutku, sumia kakutku, kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, kakutku. Sumia kakutku, sumia kakutku, kakutku. प्रार्थया. किरीत भाशेन आयच्या ह्या मिसान ह्या कोविड-19 पिडेक लागून मेल्ल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांचो उगडास आमी करुया आनी तांचो आत्मो बापाच्या हातान घालून तांच्या कुटुंबांकूय ही देवाची येवजण आपणावंक भावार्थान ती आपणावंक ह्या मिसान कोतकोत्यान मागुया. सर्वेस्परा आमच्या काकलूत सरा बापा, खोटेपणाच्या काडुकांतली आमकां सोडोवन तुज्या ताव नाशिल्ल्या माये मोगाचे तुवें आमकां ह्या पास्का खाडार दुबावा वर्ते पुरावे दिल्याय. हें सोत आमी ओळखून घेवन ते थीर विस्वाशीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माये मोगाची गोडसाण भरपूर चाकूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. सर्वेस्पराच्या दुतान फिलिपा कोडें उलोवन म्हटलें, उठ आनी दोखीन वाटेन जेरुजाल्याक तावन गाजाक वेता
त्या एकसूर रस्त्यांतल्यान वच. म्हणटोच तो आपले वाटेक लागलो. तेन्ना अशें घडलें, एक इथिओपकार जात्रेक जेरुजाल्याक गेल्लो. तो एक हिंजडो आनी कांडाका इथिओपेचे राणयेच्या आख्ख्या भांडाराचो अधिकारी आसलो. आपले गाडयेर बसोन तो घरा पोत्तलो. वाटेन वेताना इजायास प्रवेदाचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हटलें, वच आनी गाडये लागीं सर. फिलीप धांवलो आनी तो इथिओपकार इजायास प्रवादाचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचताय तें समजताय मूं? ताणें परतिपाल केलो, म्हाका समजोणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें समजूंक जायत. म्हणटोच गाडयेन चडून आपणाशी बस म्हूण ताणें फिलिपा लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलें तो वाचतालो तें हें, मारूंक वता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तास्तल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तीन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. हय, जिव्या मनशाच्या प्रितिमे वयलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मोन्नाची कास्त लायली. तेन्ना त्या हिंजड्यान फिलिपाक म्हटलें, हो प्रवादी आपणाचेच विशीं व दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी. तेन्ना पुस्तकांतलीं तींच उतरां धरून फिलिपान जेजूची बरी खबर ताका परगोट केली. मुखार वेता वेता ते उदकाशी पावले आनी हिंजड्यान म्हटलें, पळय, हांगा थोडें उदक आसा. हांवें पवित्र स्नान घेवंक कसली आडकोळ आसा? फिलिपान म्हटलें, सगल्या काळजान तूं सोत मानताय जाल्यार तुज्यान पवित्र स्नान घेवं येता. आनी ताणें जबाब दिलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सोत मानतां. ताणें गाडी थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी हिंजडो उदकांत देंवले आनी फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण ते वयर सोदतूच सर्वेस्पराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी हिंजड्यान ताका आनीक पळयोंक ना. आनी सगलो दादोशी जावन ताणें आपलो फुडलो रस्तो धरलो. पूण फिलीप आजोताक पावलो आनी सगल्या शारांनी भोंवून सेजारियाक वचो पर्यंत शुभ वर्तमान परगोटीत रावलो. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. जबाबाच्या वेळार आमी गीत गावया. गितांचो अंक B7, पेज नंबर 23. तुझे नाव सर्वेस पुरा सोदाकार वयर काटल्या. तुझे नाव सर्वेस पुरा सोदाकार वयर काटल्या. Dispoti sastragi potelia, sodas tujena virgatelia, serves pora manafavo amso, dazo dawamcha evunoso. Tuđe nav
sorves ora sodaka poirka hotelia tuje naw sorves ora sodaka poirka hotelia. उद्गाराक सगळी उभी राहूया. Sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus. Aqui povi soba, ekut solto uswa. Sogleang doshi porta, pizzo e portata. Sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus, sorves porak so Jesus. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून पंचेक म्हणलें, म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवोन करतलों. ती सगळीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्याच्या बरोवपांनी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिंगतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देव आतां आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोत सांगता, जो कोण विस्वास देवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी ओराण्यांत माना खेलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गार तान देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गार थान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो. तो म्हजेंच मास. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान है. वगणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी बाबानो, आयचे ह्या दोनूय वाचपांचे नियाळ करता आसतना आनी अदीक करून शुभ वर्तमानांतल्यान म्हाका म्हज्या भुरग्यापणांतली केल्ली घोडणी उगडास आयली. टिचरान आमकां एक मॅग्नेट हाडली, ती लुकटाक घातली आनी अशी मातयेचे वयर रेवडायली आनी सगलीं जे लोखणाची कुडके थंय मातयेन आसले आयन पार्टिकल्स ते मॅग्नेटीक पांकले. घरा गेलो हांवें तशेंच केलें आनी एक एक कोट्टेन ते सगळे एकठांय केले. दुसरेच भाशेची वेगळीच भाशेची उमेद तुमी घोडये ती केल्या आसतली. आनी आयज मोगाच्या भणी बाबानो, जे भाशेन लोखणांक थांक आसा मॅग्नेटीक पांखून व्हरूंक ओडून हाडूंक, तेच भाशेन देवाकूय तांक आसा म्हाका आनी तुका आपल्याशी ओडून हाडूंक. आनी जेन्ना हांव बरें जिवीत जियेताय जाल्यार जायते फावटी ताडणी हांव म्हज्यो वस्तूंकी जियेतां. आय एम लिवींग अ लायफ प्लिजींग टू गॉड बाय माय वील, बाय माय एफर्ट्स. नॉट सो. मोगाच्या भणी बाबानो, हांव बरें जिवीत जियेताय जाल्यार तेंय जावन आसा म्हाका देवाचेंच देणें. आनी हांव बरें जिवीत जियेताय जाल्यार दुसऱ्यांक किकोन करचे पासत परस हांवें अदीक आनी अदीक
म्हाका देवान दिल्लें बरें देणें हांवें दुसऱ्याच्या बरेपणाक वापरूंक. हांव बरें करतां जाल्यार देवाचे कुरपे वरवीं करतां आनी देवाची कुरपा हांवें विकती घेवंक जायना. तेंय जावन आसा म्हाका हें देवाचें देणें. देवाचे कुरपे वरवीं हांवें साबार बरें करूंक देव म्हाका आपयता आनी उस्कायता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी वचुया. फिलीप त्या युतोपियाकाराक इजिडाक विचारता, तूं वाचता तें तुका समजता? आनी मोगाच्या भयणी बाबानो तो म्हणटा, समजोणी दिवंक कोणूच ना, तें कशें समजतलो. आमच्याय घरा कोणें गेल्ले कोणें एक व्हडली माय आनी तसोच म्हजो एकलो फ्रेंड सदांच कितें ना कितें विचारता म्हाका, हाची समजोणी कितें, हाची समजोणी कितें. देवाचें उतर ती समजूंक सोदता. बेश्टें वाचून समजना जाल्यार बूक धांपून तें आसूं तें म्हाका आनीक पडूंक ना असो स्वभाव न्हय. म्हज्या फ्रेंडान आतां हालींच असो एक विचार केलो म्हाका, देव अंजिराच्या झाडाक शिरापता, जेजू कसो शिरापूंक शकता, हो ताणें म्हाका प्रश्न केलो. एके भाशेन ताकाय जाणा जावंक उमेद. आनी मोगाच्या भयणी बाबानो, जे भाशेन हो इजलो म्हणटा देवाचें उतर म्हाका समजूंक जाय, तेच भाशेन आमच्याय जिवितांतल्यो घडण्यो आमी समजूंक सोदता. वी वॉन्ट टू नो द इव्हेंट्स ऑफ आवर लायफ, वी वॉन्ट टू नो दी प्रॉब्लम्स ऑफ आवर लायफ्स. आनी मोगाच्या भयणी बाबानो, देव अशें कित्याक निर्मिता काय, असो हांव कित्याक कश्टवतां काय, आनी देवान म्हाका हें कित्याक येवजिलां काय, जावं हांव एक दुयेंसानूच आसा जाल्यार देव कित्याक निर्मिता काय, जायत्या प्रश्नांक आमी जाबाब सोदता. आनी जाबाब सोदता आसतना मोगाच्या भयणी बाबानो, आमच्या कश्टांक लागून जाबाब सोदता आसतना आमी एके भाशेन तें समजूंक केन्नाच शकना. कित्याक जें समजपाचें मन म्हज्या तुजे थंय आसा तें जावन आसा आमकां एक देवाचेंच देणें. देवा बगर आमच्या जिवितांतले गुटूय आमी समजूंक नको. जायते आमच्या जिवितान घडटा आनी जाता तेंय जावन आसा एक देवाची येवजण, भावार्थी जावन आसा, जो जें जिवितान आपल्या जाता तें देवाचें म्हणून आसा तशेंच आपणायता. कसलोच प्रश्न देवाक परतून करिना. सदांच देवाक मानता तें आमी करूंक, आनी हांव आनी तूं बरें करताय जाल्यार तेंच देवाचे कुरपे वरवीं तें आमकां एक देवाचें देणेंच म्हणून ओळखून घेवंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. भेटवणेच्या वेळार आमी गीत गावया. गितांचो अंक C14. देणी आमची भेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातून घालता, आमची मोना तुका ओरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. देणी आमची भेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातून घालता, आमची मोना तुका ओरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. म्हजे बाबणे दय म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्पद्वेदार देवाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या आदवाक सुरेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी ओगडाय ना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावोवच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां उबारुया. आमी ती सुरेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तिनबासुया. वैवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काड्यान सर थाय आम तुका तिनबासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्ध्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दुलोक निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमचेर मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनो जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोलदोलबार निरंतरीत गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोळबराचो सुरेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सुरेस्पराची नांवी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांचे जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेदणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणेक कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaczo gut porgotuja. Gesù melo, Gesù żywon zala, Gesù nowianie dolo. Gesù melo, Gesù żywon zala, Gesù nowianie dolo. बाबा जेजूच्या मन्नाचा आनी पुनः जिवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडबणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो परबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्यवान सुजे भाग्यवान धर्मदूतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उठवी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोत वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमकां सगल्यांक जेजूची गरज आनी देव आमचेर केन्नाच विसर घालिना पूण सदांच आमच्या सांगात आसा. ह्याच भावार्थान बरोवन ह्याच देवाचें वासणें हांव आनी तूं आसा थंयच अणभवूंक ताणेंच शिकयलेलें मागणें सगल्या भावार्थान म्हणुया. आमच्या बाबा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणण्यान पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकातांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाळताचेर तेज घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेडयेक घेवन म्हाका आनी तुका आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मो म्हजो दुखदान येता, ये जेजू, ये आत्म्यान म्हज्या. आत्मो म्हजो दुखदान येता, ये जेजू, ये आत्म्यान म्हज्या. जिवाक म्हज्या भुगतान लागता, ये जेजू जिवान म्हज्या. जिवाक म्हज्या भुगतान लागता, ये जेजू जिवान म्हज्या. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे बेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना, पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांची उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीक मनान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भर. आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी. ती म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. खणबल्या बाबा, सर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोड दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोपकार. शेवटाक आमी गीत गावया F23. Wocuja Chrysta Shantin, wocuja. Wocuja Chrysta Shantin, wocuja. Wocuja, wocuja Chrysta Shantin, wocuja. Wocuja Chrysta Shantin, wocuja. Vai cortolia, boksuja. Usmana kwen, maruja. Jezu Joshi Gordio, Levana Nangaloya,
Krista shantin wotsuya. Wotsuya, Krista shantin wotsuya. Wotsuya, wotsuya, Krista shantin wotsuya. Wotsuya, Krista shantin wotsuya.